सगळ्या गोंयकारांक रुपजल्मी याचो माये मोगाचो येवकार। हांव पिरवळ कॉस्टडीचो आनी पिरवळ जी आरजीचो पिरवळ कॉस्टडीचो प्रेजिडेंट। आयज हो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणल्यार तुमी पळयता आयज वयर आकाशांत ढगाळ वातावरण आसा आनी हे ढगाळ वातावरण अचानक जाल्ल्या कारणान आनी जो पावस आनी एक 15 दिसां लागपाचे सोडून तो पयलींच लागल्या कारणान आयज गोंयभर लोकांची खुबशी लुकसाणी जाल्ली आसा आनी ही लुकसाणी जावपाक एका कारणीभूत आसा हो BJP सरकार। कित्याक आयज तुमी पळयता जे आमच्या जाणटेल्यांनी जे दोंगर राखून दवरलेले ते आयज दोंगर नश्ट जायत गेल्ले आसा। वसत थंय दोंगर कापपाक लागलेले आसा। ज्यो उदकाच्यो ज्यो पारंपारीक वाटो आशिल्ल्यो त्यो आयज वाटो बंद जाल्ल्या कारणान आयज दोंगरा वयल्यान जे उदकाचो लोट येता हो गांवांनी घुसता। लोकांच्या घरांनी उदक वयता, घरां मोडटात, घरांनी माती भरता। तुमी आतां पळय ह्या दिसांनी हे गेले 2 दिसाक आतां जर पेपर उगडून पळयलो किंवा मोबायल उगडून फेसबूक पळयलो नाल्यार फक्त एकूच बातमी आसता, ह्या घरान उदक गेलें, हांगा दोंगर कोसळ्ळो, थंय दोंगर कोसळ्ळो। अरे बाबा, हे दोंगर कित्याक कोसळटा हेजेर आयज विचार करपाची गरज आसा। हे उदकाचो कितलींच वर्सां जालीं हें गोंय अशें की आमचें सुखी समाधानी अशें गोंय आशिल्लें, जे गोंयाक केन्नाच कसली आपत्ती म्हणटा ती येनाशिल्ली। पूण आयज ह्या गोंयाक आपत्ती येवपाक लागलेली आसा आनी ही आपत्ती येवपाक हो BJP सरकार जावं। कित्याक हेणी हे जे भायले जे दिल्लीकार जे लोक आसा हांकां ह्यो जमनी विकलेल्यो आसा आनी हेणी तांकां जाय तशें इलकटींग करून ताका रिटर्निंग वॉल बांदप ना। जे उदकाची वाट आशिल्ली ती नवीन वाट करून दिवप ना। अशे पद्दतीन जी गांवची जे दोंगर आशिल्ली यांचो विध्वस्त केल्लो आसा आनी ह्या विध्वस्ताचो परिणाम आयज आमकां लोकांक गोंयकारांक आमकां भोगचो पडटा। तेन्ना आयजून हांव म्हणटा गोंयकारांक, तुमी जागे जायात। जर जागे जाले आनी हो सरकार अशे जर दोंगरांनी आमचे ह्यो जमनी विकूंक लागले जाल्यार येणाऱ्या काळाक हांव मोठ्या संकटाक तुमकां तोंड दिवचें पडटलें। सरकार तुमकां आश्वासन दितलो, भिवपाची कांय गरज ना म्हणटलो। कित्याक सरकाराक भिवपाची सरकाराच्या घरांनी उदक येयना। हे जे कोण MLA जावं मोठे मोठे मिनिस्टरींनी जमनी विकल्या न्ही, यांच्या घरांनी उदक वचना। घरांनी उदक वयता ज्या गांवांनी जे लोक रावता त्यांच्या घरांनी उदक वयता। आयज शारांनी सुद्दां तुमी पळयलां पणजे सामकें कमरभर उदक जाल्लें। हेंच उदक आमच्या आतां फाल्यां गांवांनी जावपाक लागलें। आयज पंचायती सुद्दां सुशेगाद न्हिदलेले आसा। ज्यो तेंचे जे काम आशिल्लें खळयो काडप, जे किंवा दोंगरा वयल्यान उदक खंयचें येता तेजे वाटो निवळ करून दवरप हें सुद्दां केल्लें ना। म्हणजे हो सरकार आनी ही पंचायती सुद्दां तेंच्योच जाल्ल्यो आसा। तेन्ना विचार करपाक जाय लोकांनी। तुमी पंचायतींनी वचात, जे कडेन उदक तुंबता ते तुमी पळयता ते तुमी पंचायतीक कळयात आनी त्या पंचा कडल्यान तुमी करून घेयात। इतलें सांगून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा।